हांव सुहास कामत, श्री हरिमंदिर देवस्थान मडगांव गोवा हेजो प्रेसिडेंट अध्यक्ष आसा। आज हो वार्षिक आषाढी एकादशीचो महा एकादशीचो उत्सव आमच्या ह्या हरिमंदिर देवस्थानान आमी मनयतात। मोठ्या धूमधडाक्यान हो उत्सव सुरू जाल्लो आसा। सकाळ पासून धार्मीक विधी जावन आतां दनपारची आमची महाआरती जाल्यो आनी लोकांचें दर्शन चालू आसा आनी भक्तांची मोठी रीग सकाळ पासून हांगा लागलेली आसा। एक जनसागर असो म्हणलें जाता आनी कितें हांगा एक प्रति पंढरपूरची हांगा अशें एक हें वातावरण जाल्लें आसा। सकाळीं ल्हान ल्हान भुरग्यांचो कार्यक्रम म्हणजे आमच्या शाळेंचे भुरगीं डॉक्टर के बी हेडगेवार मोठ्या संख्येन 300 जवळ जवळ 300 जाण हांगा येवन तांणी दिंडी सादर केली। दिंडी रुपान ती आयली, रिंगण घालें आनी मागीर फुडें अभंगवाणी गेली, विठूचो गजर केलो। अशें करून तांणी हांगा सकाळीं आपलो कार्यक्रम सादर केलो। प्रचंड गर्दी आसली, लोकांची भक्तांची चालू आसा अजुनी। आनी ताजे नंतर आमची हांगा आतां दुपारी महाआरती जावन गाराणें सांगणें जावन तरी पूण हांगा लोकांचे लग चालू आसा। आतां फुडें सांजचो आमचे कार्यक्रम चालू उरतले। 3 सुमार भजनाचो कार्यक्रम आसतलो। ताजे नंतर मातृछाया बालिका कल्याण आश्रम आसा घोगळान, तांची ल्हानशी भुरगीं चलयो हांगा येवन आपलें सादरीकरण करतली। एक श्लोक पठण म्हणटली, 12वो गितेचो अध्याय म्हणटली आनी अभंग म्हणटली, विठ्ठलाची गजर करतली। तांचो कार्यक्रम आसतलो। अशे तरेन हे कार्यक्रम चालू आसात। ताजे बरोबर भक्तांची रीग ही चालू आसा मंदिरान अजुनी। आतां तुमी दिश्टी पडटा तुमकां लायन चालू आसा। आषाढी महाएकादशीचो उत्सव हरिमंदिरांत परंपरे प्रमाणे कितली म्हाका दिसता शेकडे वर्सां जालीं, 119 वर्सां जालीं उत्सव अखंडीतपणे चालू आसा। आनी आज भक्तांची जर रीग पळयली हांगा सकाळच्यान जी लागिल्ली ती आतां पर्यंत दनपाराच्या टायमार 1:30 पर्यंत लोकांची रीग चालू आसा। आनीक म्हाका दिसता की हळू हळू करून ही हरिमंदिराची जी ख्याती आसा ते प्रति पंढरपूर जावपाच्या मार्गान वाटचाल करता। तुमकां सांगपाक एक आनंद जाता की पंढरपुरा वचपाच्यो वारी आसात त्यो वारी ह्या आमच्या मंदिरांत येवन विठ्ठल रखुमाईचे आशिर्वाद घेवन फुडें वतात। हांगच्यान ते सुरू करून मागीर त्यांची ती वारी मागीर ती सारकी पंढरपूर पर्यंत वता। अशी गेली 3 वर्सां पर्यंत 3 वर्सां जालीं हांगा आमच्या श्री संत ज्ञानेश्वर माऊली वारकरी मंडळ ट्रस्ट आसा पळय त्यांचे दिंडी पथक हांगा येवन हांगा रिंगण घालतात। हांगा देवाक आमी साखणी करून तांकां आमी निरोप दितात। असो हो कार्यक्रम हांगा अखंडीतपणान चालू आसा गेले 3 वर्सां सावन। हो आषाढी एकादशीचो उत्सव सगळे भारतभर मोठ्या उत्साहान मनयतात आनी हांगा गोंयानूय आमी खूब उत्साहान मनयतात। सगळ्यांक पंढरपूर वचपाक जमना सो आमी हांगा हरिमंदिरान मडगांवच्या हरिमंदिरान आयिल्लीं आनी हांगा खूब येवन खूब मन प्रसन्न जाता आनी सगळे लोक हांगा दर्शनाक येतात आनी सगळे वेवस्थीत ऑर्गनायज आसता हांचे आनी मन सामकें प्रसन्न जाता। देवा कडेन एकूच मागता की सगळ्या गोंयकारांक सुख समृद्धीन दवरचें, हीच म्हजी मनांतल्यान प्रार्थना। आनीक अशेंच देवादयेन सगळ्यांक हेल्थ वेल्थ सगळ्यांक देवान अशें समृद्धी सुख समृद्धी दिवची ही हरिमंदिरा कडेन हांव प्रार्थना करतां। ह्या आषाढी एकादशीच्या निमतान हरिमंदिरान येवन हो आस्वाद घेवचो। तसोच हे हरिमंदिर समिती ही दिंडी आख्खी गोंयभर फामाद जी दिंडी महोत्सव आसता, दिंडीक एक फामाद अशी आमची मडगांवकारांची दिंडी त्या लोकांक बरोबर अख्खी गोंयभर हे दिंडेक उपस्थित ह्या देवळान उपस्थित आसता। तशीच आमची श्रीकृष्ण जयंती नरकासुराचो वध करता तेन्ना श्रीकृष्णाची पालखी आसता ती गोंयभर म्हाका दिसता आमी मडगांवानूच पळयता ती पालखी। हे तशेंच तरेतरेचे उपक्रम हे हरिमंदिर घडोवन हाडटा। म्हाका तांकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता। कमिटी हांव धनंजय मयेकर, एक्स कावन्सिलर मालबाट मडगांव, देवस्थानाचो अध्यक्ष साईबाबा सेवा मंडळ मालबाट। आज आषाढी एकादशीच्यो हांव सगळ्या गोंयकारांक म्हज्यो हार्दिक शुभेच्छा दिता। विठ्ठल हो गरिबाचो देव म्हणून सगळे वळखतात आनी पंढरपुराक अक्षरशा लोकांचो महापूर जमता। तांकां सगळ्यांक विठ्ठला कडेन मागता की सगळ्यांक आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी बरे पद्दतीन तांचे कडल्यान सेवा करून घेवची।
Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.